शिवदास बाब, आज आम्ही भरपूर खुशाल झाले तुका मेळोन. आमची इश्टागत म्हणून बरेच वर्सांचीच. पण आता ह्या ओपिनियन पोलाचेर म्हाका एक तडक्यान, कित्याक तुम्ही त्या ओपिनियन पोलान भाग घेवपी मनीस, तुम्ही तुझे बरोवपूय केले आणि जायते कलाकारपणांनी तुम्ही फुडें सरले आणि तुम्ही दोदो जाग शिगेराचो तो वेळ, तो समय त्याच्या बराबरूय तुम्ही आशिल्ले. तेजेर एक तडक्यान तुम्ही कितें सांगू शकता? हांव म्हाका भाग्यवान समजता. जरी गोंयचे फ्रिडम स्ट्रगल जालें तेन्ना हांव ल्हान, 1961 हांव 1949 जाला म्हणजे तेन्ना 11 पळय, म्हाका तातूंत भाग घेवंक मेळना. पूण म्हाका दुसरे फ्रिडम जे मुवमेंट जालो जो आमच्या गोंयचो मुक्तीचो, तो म्हळ्यार म्हजे ओपिनियन पोल 1967. आनी तेन्ना गोंयकारांचेर मोठो वायट, म्हणजे खूब वायट प्रसंग कसो आयिल्लो की आतां जातलें कितें गोंयकारांच्या फुड्यार. कारण गोंय हें इल्लेशें ल्हानशें आनी ताजें करप कितें गोंयचें. खूब जाणांचे चडशे जण आशिल्ले जे गोंयचो गोंय व्हरून महाराष्ट्रान घालपाचें, म्हणजे महाराष्ट्रान मर्ज करप आनी आपलो इश्यू सॉल्व करप. पूण आमच्या कांय लिडरांनी त्या वेळार खर विरोध केलो की आमकां महाराष्ट्रांत बी वचपाचें ना. त्या वेळार केंद्रांतले जे पळय फुडारी आशिल्ले तांचे मुखार प्रसंग आयलो की आमी हातूंत पडप ना, लेट डॅम डिसायड. म्हणजे गोंयकारांनीच कितें म्हणटा तें थारोवचें. आनी तातूंतल्यान ओपिनियन पोल आयलो. ओपिनियन म्हणजे जनमत. कोण प्रोमिनंट लिडर कोण सांगता? प्रोमिनंट लिडर पळय आशिल्ले म्हजे यादींत आहा ते अशे त्या वेळार. आतां ते सायडीक पणजे सायड सांताक्रूज डॉक्टर जग सिकर आशिल्लो. ताची लिडरशीप सकयल बाकीचे गोंयकार एकठांय जाले आनी सभाजात मिटींग जाताली पळय, तातूंत स्पिकर म्हण आसताले. तातूंत एक उदय भेंब्रो आसतालो, शंकर भंडारी आसतालो, रॉक सांतान म्हण, मागीर दोतोर प्रौद बारबोज, हेलू मिरांदा किंवा बाकीचे जे पळय आनी खूब जाण अशे, म्हाका आतां तांची उगडास जायना. हे सगळे लिडर तेन्ना एकठांय जाले आनी ताणें खास करून म्हाका सांगपाचें म्हणजे एक आमकां, हांव स्ट्रेसफुली सांगता, गोंयांतलो आमचो क्रिस्तांव समाज जो आशिल्लो तो 100% ओपिनियन पोलाच्या विरुद्ध तांकां नाका आशिल्लें. एकलो सुद्दां असो तसो ना, कांय थोडे कोण दाखयली. आनी मागीर आमचे कांय जे लोक आशिल्ले ते वावुरले. देखीक आतां उल्हास भुंया म्हणटा ताणें जय गोमंतक कलापथक म्हणून काडलें. जय गोमंतक कलापथक काडलें कित्याक महाराष्ट्रांतल्यान अमर शेख म्हणून व्हडलो पोयट शाहीर येतालो आनी ताका गर्दी जाताली. तांचे यशवंतराव चव्हाण, वसंतदादा पाटील, बॅरिस्टर पै आनी सगळे रायटर महाराष्ट्रांतले गोंयांत जाताले. भाऊसाहेब बांदोडकर रावताले, मिटिंगो घेताले आनी खूब हजारांनी लोक तांकां एकठांय जाताले. आमकां तेन्ना काळजान धडधड पडली की गाय म्हणून गोंय, कारण मेजॉरिटी तांची दिसताली वते. सो आतां ऑल इंडिया लेवलाचेर महात्मा गांधीक फादर ऑफ द नेशन म्हणून थारायलो. शास्त्रीजीन म्हणलें आतां तेन्ना इंडिया स्वतंत्र करपाक महात्मा गांधी एकलोच आशिल्ले, जायते आनीकूय लिडर आशिल्ले. तेन्ना तेका महात्मा गांधी म्हणून ऑलरेडी मान्य केला जाल्यार ते आनी कशें पळयता तूं? नॉट कंपेर महात्मा गांधी आनी इंडियन स्ट्रगल, फ्रिडम ऑफ इंडिया तो आनी आमचे गोंयचे ल्हानशे हातूंत ते कंपेर जायना. वी कॅनॉट कंपेर लायक. हांगा म्हज्या मतान कितें हांव प्रत्यक्ष लिव्हिंग हें इमेजिनरी न्ही म्हजें, हांवें सगळें दोळ्यांनी पळयलां. कारण हांव त्या कलापथकान सगळ्या मिटिंगांनी भोंवतालो, हांव बरोबर तेन्ना उल्हास भुंया बरोबर. आनी तेन्ना लायनीचेर दुसरे प्रश्न आयिल्लो तो कॉन्स्टिट्युशनाचो. फादर ऑफ द कॉन्स्टिट्युशन भीमराव बाबासाहेब आंबेडकराक फादर ऑफ कॉन्स्टिट्युशन म्हणटात, पण ताका ऑफिशियल टायटलूय दिलां. पण तें कॉन्स्टिट्युशन तेणें एकट्यान बरोवंक ना, जाय 7 लाखांनी बरयलां. थंय ताका फादर ऑफ द कॉन्स्टिट्युशन म्हणपाचें. नाही ते हे पळय इंडियन लेवलाचेर ते मोठें व्हडलें तळें, तें व्हडलो महासागर. गोंय वी कॅनॉट कंपेर आमचें गोवा वीथ दॅट इंडिया. ते आतां एक स्टेचर ना मायनॉरिटीजाक दर्या, हय, कित्याक तेन्ना ते क्रिस्तांवांनी डेफिनेटली सगळे मान्य करतात. सो इट वॉज द साऊथ अँड मोर मायनॉरिटी कम्युनिटी घट धरून धरले. आनी मायनॉरिटीज
अख्खे हय भारतानूच भायल्या गांवचे पासून येवन त्या मतदानाक येयल्ले हय एकदम तिडकेन पद तिडकेन एकदम बरोबर ते सगळ्यांक म्हणजे हांव तेच म्हणटा न्ही 100% गोवा आमचे बरोबर कॅथलीक सावथांतलो आशिल्लो तुका सांगता जेन्ना कावंटींग सुरू जालें हय ते त्या वाटेन कमी जाले सायडीच्यान गेले गेले सो आनी आता इतले जाले जाल्यार एक स्टँडींग मायनॉरिटी कम्युनिटीचो लिडरूच म्हणून हय एक तेका फादर ऑफ द ओपिनियन म्हटले म्हण कितें आता Minority- वायट कितें जातलें हे मायनॉरिटी आता जागशिगर बाब ओपोजिशन लिडरूय आशिल्लो हय हय प्लस हिज कंट्रिब्युशन इन द Definitely. ओपिनियन पोल हय. जाल्यार भाऊसाहेब बांदोडकराचो स्टॅच्यू घातलो नो इश्यू खंय पण पणज्यान हां पूण दोतोर जागशिगराचो एक स्टॅच्यू पासून घालूंक हे पळय हे त्या सरकाराचें डिसिजन हय ना सरकार आशिल्लो ताजें डिसिजन तुझे पर्सनल व्यक्त कितें डोंट यू थिंक दॅट ही ऑल्सो डिजर्व्स अ प्लेस कोणाक डॉक्टर दोतोर जागशिगर एज अ इट इज अप टू द रुलिंग गव्हर्मेंट त्या सरकारा अप टू द रुलिंग गव्हर्मेंट पण तुमच्या डिसायड दिवपाक जाय आता दोतोर शेकेरीचे एक कलंगूट आहा ते घातले प्रायव्हेट घातल्या हय आता स्टेट प्रायव्हेट ते स्टेट गव्हर्मेंटान घालपाक जाय खंय तरी हा. काणकोणकाराचो जर तो आलाक्षेक लागून थंय घातलो होय. जाल्यार ते सायडीच्यान आनी खंय जर ओपिनियन पोल ऑफ द फादर ऑफ ओपिनियन पोल म्हणून नो इवन एज ओपोजिशन लिडरूय सर. दोतोर लिडर म्हणून ओपिनियन पोलाचेर ताजे खंय तरी हे डिसिजन स्टेट लेवलाचेर आमकां म्हजें मत हें घालचें म्हणटा तो देव बरें शिवदास बाब थँक्यू व्हेरी मच सीट सिल्वा बाब बरें दिसलें तूं मेवलो आनी आयज तूं हिंगा एक सेलिब्रिटी म्हूण येयलेलो आहा प्रोग्रामांक परिक्रमांक तर म्हाका एक सांग एक तडक्यान एक मिनटीन तुवें ओपिनियन पोलान भाग घेयलोलो त्या टायमार तूं कितल्या वर्सांचो आसलो आनी 1936 हांव जल्मालो जल्मलो हय तेन्ना 67 तो ओपिनियन पोल जाल्लो सो सगळे आख्ख्या गोंयान ओवरऑल तुवें पळयलां जाल्यार तेन्ना तुजे भाशेन जायते लिडर आसलेले खरे पूण सगळ्यान मेजर कंट्रिब्युशन चड कंट्रिब्युशन येता आमच्या दोतोर शिकेरा तेजे बरोबर जायते जाण आसले दोतोर जागशिगर शिकेरा तेणे फुडें सरून चड मोग ताणें दाखयलो आनी तेणें आमच्या गोंयकार भावांक एकठांय केले आनी आमी हे मेजीर कोचेनू आमी गोंया सेपरेट दवरूंक वावरुया म्हणून तो पयलो लिडर तेजे फाटल्यान जायते लिडर आसा हय पूण तेणे तेज्या उतराक फकत गोंयचोच लोक आयलो नो भायर सावन बॉम्बे सान वोटिंगाक लोक येवन ताणें वोटिंग केलें बॉम्बे बेंगलोर सगळ्याक सावन गोंयकार आसलेले गोंयकार शिंपडलेले ते येयले आहले ते सगळे येवन गोंयच्या मोगाक गोंया सेपरेट दवरूंक जाय म्हणून ते येवन वोटिंग केलें आनी तांचे सगळेचे वावरा वरवीं आमच्या गोंया सो आतां वावरा वरवीं आमचें गोंय साल्वार जालें अंडर द एबल एन अ प्रोमिनंट लिडर दोतोर जागशिगर बाब जाल्यार तुका कितें दिसता ताका मानाचो जागो खंय तरी सरकारान दिवंक जाय एसेंब्लीन जावं एसेंब्लीच्या भायर आमच्या गोंय पणज्यान खंयचे मेन सिटी आसा थंय ताचो एक घालपाक जाय आसलो कारण ताका लागून आज 20-40 मंत्री गोंया आसा नंतर एका 2 आसताले आमकां बॉम्बे वचपाक आनी त्या भायर तो लिडर ऑफ द ओपोजिशन जावन गेलो त्या खातीर सरकारान तेन्ना ताचे नांवान एक पुतळो बांदलेलो जाल्यार गोंयचे लोक आज पासून शीण कोत्ता मना शीण कोत्ता कित्याक तेजो पुतळो गोंयकारांक दुखयलेले आहा दुखयल्या आज गोंयकारांक लागून गोंय उरले पूण गोंयकारांकूच एक षड्यंत्र करून सोडला आनी एक एलर्जी कशी जाल्या की दोतोर जागशिगराक कितें दिता म्हणल्यार तेजेर बोडी मारप हें सारकें न्हय खऱ्या मनशाचें हें मन सारकें न्हय ताका खंय तरी मानाचो जागो दिवपाक जाय आसलो सरकारान आनी उशीर जाता तितलो घाव आनीक दुखता हें जाता दुखता उशीर जाय
आतां तरी सरकारान मुखार सरून आमच्या गोंयचे जायते लिडर आसात तेणी मुखार सरून एसेंब्लीन मांडून त्याचो खंय तरी एक पुतळो मारलेलो जाल्यार हांवूय खोशी जाता. सो आता तेका आमी जसो इंडियेचो महात्मा गांधीक फादर ऑफ द नेशन म्हणटा तेच भाशेन हाका मोडपाक जाय आसलो. सरकारान मानून घेवपाक जाय. आसलो कित्याक इंडियेक महात्मा गांधीक मानून घेतलो तसोच गोंय सेपरेट दवरलो म्हणून जॅक्स शिकेराक आणून घेवपाक जाय आसलो. ताचे सांगात जायत्यान काम केला जायत्यांनी पूण एक लिडर एक तशें इंडियेक फ्रीडम दिवपाक एक लिडर आसता. कसले ग्रुपान एक लिडर आसता ते भशेन गोंयचो लिडर हो जावपाक जाय आसलो. दुसरे लिडर पळय आसलेले तेंचे सगळ्यांचे पासून काम टोटल केलें जाल्यार जॅक्स शिकेराच्या कामाक हात दिवपाचो ना जायना. तोच मुखार सरलो म्हणून ते सगळे तेजे बरोबर आयले. आनी चड मायनॉरिटीच्यो कम्युनिटी सारकी पोट तिडकेन 100% भायर सरले आनी ताका लागून आमचें हें गोंय सेपरेट उरलें. आनी पोलान तुवें भाग घेतलेलो म्हणून आयज आमी गोंयकार म्हणून उरले म्हणून हे फुडें तरी सरकारान ताचो खंय तरी एक पुतळो बांदचो म्हणून. आंबेडकरांक वालोर आख्या सावथाक त्या आंबेडकरांनी आपलो खरो मोग जॅक्स शिकेराक दाखयलो आनी ताचो व्हडलो पुतळो बांदलो. काळजांतान खोशी सरकारान करून ना तो आंबेडकरान करून दाखयलो आनी हे खातीर हांव तुका आंबेडकरांक काळजांतान देव बरें करूं म्हणटा. आनी तसोच हेंच्यांनी तुका काळजाच्या खोलायेक सांग हांव तुका देव बरें करूं म्हणटा.